भौशीक बांदकाम खात्यान कळीत करिनासतना सावर्डे तिस्क रस्त्या कुशीक नुस्तें, भाजयो, फळ्यां विकपांच्यो गाडयो मोडून उडयल्यात. सगळ्या गाडेकारांनी भौशीक बांदकाम खात्याचेर तिडक उक्तायली. फाटल्या 3 वर्सां सावन हे लोक रस्त्या कुशीक नुस्तें, भाजयो, फळां विकपाक बसताले. खूब फावट भौशीक बांदकाम खात्यान सांगून लेगीत रस्त्या वयली शेड काडूंक नाशिल्ल्यान भौशीक बांदकाम खात्यान तांचे गाडे मोडून उडयले. वेवसाय करपी लोकांची नोंद आसा, तशेंच तांचे कडल्यान सोपो घेताले. बेकायदेशीर शेड घातिल्ल्यांचेर कारवाय करतले अशें भौशीक बांदकाम खात्यान कळीत केलां. सावर्डे पंचायत बाजार प्रकल्पा खातीर सुवात सोदपूय सध्या चालू आसा आनी सुवात मेळ्ळ्या उपरांत बाजाराचो प्रकल्प उबारतले. तशेंच ह्या विशीं भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री निलेश काब्राला कडेन उलोवपूय करतले अशें सावर्डे पंचायतीचे सरपंच संदीप पावसकारान सांगलां. काड म्हटल्यार आमी काडले न्ही गाडे, जालें. तुमकां सांगत आसते, कोण कोण सांगता म्हणजे डायरेक्ट काय सांगला, कोण कोण सांग तुमचे गाडे काडपा आसा काड. आमी काडटलेच गाडी, कितें जाणा, आमकां बरें रस्तो म्हणून. पण अकस्मात काडले आमकां कित्याक आमी मातशें आमचें मोड चड जाल्लें, आमी काडटा आसले बरे बरें सांगलेलें जाल्यार आमचें निकळून काडटा आसलें न्ही सामान, तेणी मोडून काडलें, इतलेंच आनी कांय ना. काडपाय दुसरी गोश्ट हांवें ताका विचारलें, म्हाज्या गाड्या कागदपत्र बेश्ट वयल्यान पॅक करूं काय, भितर पावस पडटा न्ही, भिजतलें भितर सामान आसलें. ना म्हणटा, सगळें काडपा म्हणटा, तें कांयच उरपा जायना म्हणटा. कितें आशिल्लें, हांगा सावर्ड्यान मायनींग बंद जाल्लें 2012तांतल्यान आनी तेजे नंतर लोकांनी खंय तरी उदरनिर्वाह जावचो, कितें तरी चलचें म्हणून एक बारीकशें हांगा मार्केट चालू जाल्लें आनी लोक हांगा कितली फाटलीं कितलींशींच वर्सां हेजेर आपल्या उदरनिर्वाह करताले, कित्याक आनी दुसरो way of source of income तांकां कांय नाशिल्लें हांगा. सो तातूंतल्यान खंय तरी लोकांकय सवाय हांगा नुस्तें म्हणात नाल्यार वेजिटेबल सवाय मेळटालें, लागीं मेळटालें आनी तांकां एक दोन तांकां दिसाचें कितें तरी सुट्टालें. ह्या विशयान तो मार्केट हांगा चालू जाल्लो. पूण आज सकाळी पीडब्ल्यूडी ऑफिसर ही नाल्यार जेई येवन हांगा अकस्मात तांकां सगळें काडात म्हटलें.